1909 स्थापन जाल्ली ही हरिमंदिर देवस्थानचो उत्सव हो आज 116 वर्सां जातात आनी हाजे इतिहास असो आसा की त्या काळान जे विठ्ठलाची वारी जाता पंढरपुराक त्या वारीक सगळ्यांनी आमी भाग घेवचो म्हणून उमेदीन तेन्ना आमचे भक्त मंडळी भायर सरलेले आनी तेन्ना खबर आहा की तेन्ना तो पुर्तुगीज रूल आसलो आनी ते वचून भायर सरले आनी ते पावसाचे दीस आसतात आषाढी एकादशीच्या निमित्तान आनी ते भायर सरून ते वारकरी तांकां ते भावंडेचेर आडयले कित्याक ते क्रॉस करूंक शकले ना ते मोठे दुख्ख जालें तांकां परतून आयलें आनी तांणी ठरयलें की त्या धर्तीचेर आमी ह्या गोंयांत हें सुरू करपा जाय म्हणून ताणें ती एक प्रथा सुरू केली. सुरवातीक जे हरिमंदीर आमचे तुमकां खबर आसतलें की थंय इल्लेशे चाळीन एका रुमान आसले जे शांबा शेटान आमकां डोनेट केल्लो रूम थंय ताणें फोटो लायलो आनी तेन्नाच्यान ताणें हें भजन सुरवात केली आनी ल्हान प्रमाणात आमी पळयलो आहा भुरगेपणान पेट्रोमाक्सची भाड्याला म्हणटात आज ह्या आधुनीक जगान LED लायटीच्या प्रकाश ज्योतान आज दिंडी उत्सव साजरो जाता. आमचे पुरातन ग्रंथ जे आसात त्या ग्रंथाचें पुजन करप आनी तेजे बरोबर विणा जी आसा ती विणा म्हणटा ही वारकऱ्यांची एक प्रथा जावन आसा आनी ते एक सिंबॉलीक आसा ती विणा म्हणटा ती आनीक ती दवरून त्या दिसाक ताजें पुजन करून ते ग्रंथ जे ब्राह्मण जे आसा भट आसात ते आमच्या तकलेर घेवन ते व्हरून त्या आमच्या रथांत जी रथ आमी रथ सजयतात त्या रथांत देवा बरोबर ह्या ग्रंथाचें हें जाता आनी ताका भरपूर मोठें म्हत्व आसा ह्या ग्रंथाक आनी ही परंपरा आज पासून 116 वर्सां पासून आज पर्यंत तेजी आमी ती प्रथा आमी पाळटात आनीक तीच आमची खरी म्हणल्यार तीच आमची हें दायज आनीक आमची ती हें दिंडेचो खासियत. जाणटेल्यांनी आमकां सांगिल्लें की पयलीं कार्तिक एकादशीक लोक पंढरपुराक वताले आनी कार्तिक एकादशीक वचून ते द्वादशीक येताले तेन्ना ती परंपरा तांची खंडीत जावची न्ही. जे लोक कार्तिक एकादशीक मुद्दम पंढरपुराक वताले पळय ती खंडीत जावची न्ही म्हणून ते दुसरे दीस येवन मागीर त्रयोदशीक आमी हांगा करुया अशें तांचें ठरयिल्लें म्हणून हो कार्तिक त्रयोदशीचो उत्सव सुरू जाला. उत्सव मुर्तीची स्थापना करता अलॉंग विथ ग्रंथ आसा गीता आनी वेद आनी यथासांग म्हणजे भटजी कडल्यान वेवस्थीत स्थापना करून मागीर कार्यक्रम जसो जालो पहिली बैठक देवळाच्या मंडपानूच जाता. ही बैठक जाली की साधारण 8:30च्या दरम्यान दिंडी भायर सरता. ओल्ड हरिमंदिरा कडून ती मार्केटा कडेन येता आमचे मेन मार्केट आनी थंय बाजारकारांच्या तर्फे एक बैठक आसता युको बँके कडेन सो ती थंय एक बैठक जाता ती साधारण 10:30 पावणे 11 पर्यंत चलता. थंयच्यान परत दिंडी मुखार वचून म्युन्सिपाल्टी कडेन येता आनी आमची त्या दिसाची शेवटची बैठक म्युन्सिपाल्टीच्या चौकान जाता. ती सप्ता म्हणे पर्यंत 1:30-2 जातात आनी मागीर मुखार ती दिंडी तशीच कार्यक्रम जातकच मुखार वता कोमवाड्यान वता पयलीं दामोदर सालान कोमवाड्यान रावंड मारून आनी थंयच्यान मागीर ते साधारण 4च्या दरम्यान पहाटे 4च्या दरम्यान विठ्ठल मंदिरा कडेन वता. त्यांची पालखी आमकां व्हरपाक येता आमच्या पालखेक आनी तांकां तो नारळ बी दिवपाचो आसता आनी दक्षिणा नाममात्र दिवपाची आसता. ती जाली की थंय तांची काकड आरती आनी भजनां जातकच साधारण 6:30-7च्या दरम्यान थंयच्यान दिंडी भायर सरता आनी मागीर वर्दे वालावलकर रोड अगरवालाचें घर मोर्डेकर काकांचें घर अशें करत करत हांगा येता पाजी फोंडा आनी अप टू विशांत रोडाचेर अप टू लोकऱ्यांच्या घरा पर्यंत वता न्यू इयर हायस्कुला कडेन आमचें घर आनी लोकऱ्यांचें आनी थंयच्यान मागीर ती परत देवळान येता. साधारण 12:30-1च्या दरम्यान दुसऱ्या दिसा पावता ती मागीर एक दहीहंडीचो प्रोग्राम जाता.